ना, म्हाका ऑफिशियली इन्विटेशन आयिल्लें from the state government as well as from honourable minister for road transport and highway mister Nitin Gadkari, दोनाय कडच्यान आयिल्लें. But I did not attend consciously आनी हांवें कन्वेय केलें की you take it as a protest or take it as my strong opposition. कित्याक फायनली सगळ्यांक खबर आसा जितलो पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या सायडीक जाता, मोर्मुगांवच्यान तो भायर येता पळय, वेदर it is थंयसान तो फ्लायओवर म्हणटा डाबोली ऑर वेर्नाच्यान ऑर लोवतोलीच्यान is only meant for coal, Adani फावर करपाक. There is no doubt about it. हें सागरमालान बरयल्लें आसा, आमचे बेश्टे तकलेन येता म्हूण ना, सागरमालान we can tell them. And दुसरें हें सगळें पळय प्लॅन आशिल्लो तो 13 ऑक्टोबर 2020 ड्युरींग कोवीड आमची मिटींग जाल्ली with chief minister doctor Pramod Sawant आनी ताका आमी स्पश्ट करून इन डिटेल आमी एक्सप्लेन केलें हें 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 जावपाचें आसा हें. आनी तेन्ना ताणें सांगुल्लें, तुमकां याद आसतली सगल्या रिपोर्टरांक, की आपूण हें एलाव करचो ना जावपाक म्हूण. आनी 4 दिसांनी ताणें पलटी मारलेली. This is exactly what is happening. आनी हांव थंय वचप त्या हाका म्हणजे it is contrary to आमचो thought process. Fight is against this. Okay sir, coal खरोच आसा काय कमी जाला अशें कालच्या उद्घाटना प्रमाणे तुका दिसता? ते सांगता ते फोटी, कित्याक म्हजे कडेन आन्सर आसा, पार्लमेंटानसान आन्सर आयिल्लो आसा फाटल्या सेशनान. फाटल्या सेशनांतले म्हाका डायरेक्ट ताणें आन्सर केला in black and white. Till 2030 कितलो कोल जावपाचो आसा ताणें रिप्लाय केला. Okay. So you mean to say that all this infrastructure is only for the coal? Yes, it's for coal. तूं सांग एमपीटीच्यान कितें भायर सरता? मायनींग बँड आसा न्ही, आमी म्हणपाक जाताले maybe iron ore or iron ore हाडपाक थंयसर. टुडे आयज तुमी एमपीटीन भायर रावन पळया, सड्यार वचोन पळया, it is full of coal. Plus जेन्ना as a member of tourism and culture consultative कमिटीचो हांव मेंबर आसा पार्लमेंटार, तेन्ना मिटींग जाली presided over by the minister of environment Shri Bhupendra Yadav. तेन्ना ताणें सांगलें की कितले कोटी एक क्रूज टर्मिनल हाडपाक सोदता म्हूण वास्को एमपीटी. जाल्यार हांवें ताका क्वेश्चन विचारलें, ही खंयची पॉलिसी? एका सायडीक कोल भरलेलो आसा आनी दुसऱ्या झेटीर तुमी ट्युरिजम, क्रूज ट्युरिजम हें करूंक सोदता टर्मिनल, हें आमकां समजूंक ना. Which tourist, sensible tourist will come at a jetty? एका सायडीक कोल आसा आनी एका सायडीक तुमी म्हणटा ट्युरिजम टर्मिनल. हें मातशें समजपाक येना. आनी even a 6th standard child will say की हें सगळें फोटी म्हणून.